हे आता हंगासर बॅरिकेड घातला पळय, कालच्यान घातला, तेजेर तुजे आता तू हांगात रावता, हांगासरूच तुज्या घर, तुका आमी वळखता, तेजेर आता तुजे व्यक्ती कितें तुका सर सांगता कितें काल आहा तेजेच कितें उलयलो आनी तेका सांगलें हें म्हणलें रॉंग कितें केलां तें कितें हें पळय हें बॅरिकेड घातला पळय रे हितून एक्सिडेंट खूब जावंक शकता खूब म्हणजे बरेंच एक्सिडेंट जातले हें बॅरिकेड कितें तें ताबडतोब हेणी काडूंकच जाय हांगासरलें आरे फस्ट आमी कितें केलें पयलीं काल्लूस आमी आफयल्लो हांगा तेन्ना काल्लूस बिल्लू सगळे आमी येयले पळय तेन्ना आमची एक व्हिडियो हांगा व्हायरल तेन्ना तो म्हणलो की हांगा सिग्नल घालता हें घालता आनी तो ऑलरेडी पास जाला आनी जेन्ना हें आज बॅरिकेड घेतला पळय तेन्ना पळय आमचो मडगोच्यान भाव येतलो पळय ताका स्वता त्रास जाल्या हांगा तेजी गाडी लागपाची त्या दिसा म्हाका एक्सिडंट स्वता जाला हांव पडलां हांगा पूण हें ताबडतोब हांव म्हणटा इतलेंच की आमच्या हेनी कोण काल्लूसाक लागता काय जसवाक ताबडतोब हे फटाफट आतां जे आतां काडचे बेगीन हें दोरी जाल्यार खूब एक्सिडंट जातले हे काडून क्लियर करचें कितें तें पुलिसांक हांगासरले धाडचे आनी थंय तरी ट्रॅफीक एक कितें आसा थंय दवरचें अशें हांव म्हणटा किंवां म्हाजें घर हांगात आसा आनी हे आमकां डेली एक्सिडंट पळोवंक मेळटा हांगा इतलेंच हांव सांगून म्हाजे दोन शब्द हे करता बेगिनल्या बेगीन काडीत जाल्यार हे प्रॉब्लम सॉल्व जातलो फास्ट ताबडतोब हे काडल्या काडचे अशें हांव मागणी करता ना सुटची ना नो एंट्री ही नो एंट्री आहा बोर्ड ना हांगा न्हू बोर्ड ना म्हणल्यार रस्तो पयली हो हे न्हू ही पॉयंट न्हू ही गाडी सोडची ना हांगासर कितें हे पळय आतां कितें प्रॉब्लम जाता पळय आतां लोक आतां घुसपाक घुसपाळ गोंदळ जालेलो आहा आतां हांगासून एक मनीस चलता तो आनी ह्यो गाडयो सुटनात हो एक्चुली पांय वाड आनी आतां पळय आतां गाडयो स्टँड मारता आनी एवढ्यो जमतात खंय वयता तूं खंय वयता तुमी जाला पळय आतां आतां पळय आतां हो आतां गाडयेकार आतां परवडे सायडी वचपाक म्हणजे ताका खबर ना खबर ना ताका आतां हे बॅरिकेड पळयतात ते आनी गाडी रिवर्स मारतात परत एक्सिडंट जावंक शकता वचूंक सोदता फाटल्यान ते आतां वचूंक सोदता अशी वचूंक सोदता ते हांगा बॅरिकेड घेतले पण आनी डेंजर ना म्हणटा न्हू हांव म्हणटा ताबडतोब कितें काडी जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जाले एक्सिडंट खूब वाडटले हांगा प्रकरण बेगीनल्या बेगीन काडचे अशें मागणी करता हांव आतां कितें जालां पळय ती गाडी येयली अशी न्हू हांगासून येयली पळय सारकी पळयता आनी तो समजलो कितें हांगा बंद आहा म्हणून आतां ताका रिवर्स मारून परतो असो वचूंक सोदता हांगासून हांगासून गाडी कशी सोडटली दोन गाडी सोडटा हांगासून मागता बेगिनल्या बेगीन काडचे आनी कांय ना नाल्यार आतां खूब त्रास जातले स्वतः आमकां घरा येवपाक प्रॉब्लम जाले आमच्या हांगा सगळ्यांची घरां तीन आहात ऑस्कार हांव आमी जॉगर सगळे हांगा रावतात ताका सांगलां हांवें वयल्यान पुलिसाक बाबा आमकां येता तो म्हणलो मातशें तुमी कितें तरी वयर करा आनी हें करा म्हणून पुलिसूच सांगता पळय रॉंग आहा म्हणून हें ताबडतोब कितें तरी काडचे हेजेर आनी कांय इतलेंच हें करता तेंच म्हणटा न्हू आतां खंय बंद करपाचें जंक्शन खंय बंद कर हय तेंच म्हणटा आतां पळय हेवटेन गाडी लागल्या आतां आतां मुन्सिपालिटीची गाडी येयलेल्या रॉंग सायडीन आतां फाटल्यान मुन्सिपालिटी गाडी आहा तुमी आतां सकल वचपा हेवटेन म्हापशा वचपा हे पळय फाटल्यान तुमच्या जोड आमकां ओपन कर थंय वचोंक दिया न्हू आमकां हे गाडी येता म्हापशाचो अशें येवन न्ही तें आनी तोडून गाली न्हू वयता आमचो रस्तो मारता म्हाका आतां तुमच्या घर हांगा हांगा मरे हे बरें मरे देखून ना म्हणजे हांव म्हापशा कलासोडे वचपाचो हांव कोणवाळे पावलो मरे कलासोड कलासोड म्हणलें आतां सगळ्यांक त्रास जालो आहा तो तेंच म्हणजे क्रिएटेड त्रास जावना हे क्रिएट करता प्रॉब्लेम हे पॉलिटिशियन तांकां हातीन धरता एक गाडी हे पण आयकून घेता पुलीस म्हाका सांग सगळ्यांचे गाडी आनी जाणट्याचे श्राप मरे गव्हर्मेंटान हे टिकतले गव्हर्मेंट असले न्ही कालच्यान नाटकां चल्ल्या मरे खाली आनी सकाळी येयले कितें एलो करताले हांव सकाळी येयला एलो करताले ते एलो कर म्हणजे उपकार केल्लो आमचे आमचो रायट मरे हो कितें नाकाल्ले चल्ला खंयसर गव्हर्मेंटचे आतां पळय लोकांक कितले त्रास जाता ते आतां सिनियर सिटीजन ताका आतां पळय आतां त्रास जाता तेणें आपलें सांगलें डिफिकल्टी कितें आहा तेजे घर हांगा लागींच आहा हांव सजेस्ट करता टो रोड ओपन करा हांव सजेस्ट करता सिंपल वे टो रोड ओपन करा सायडीन सकयलो तो ओपन करा तुमी आमी वचोंक दिया आनी हे गाडये म्हापशान अशें येवं न्ही आनी तो जो रोड आहा तो फुडें थंय ब्लॉक जाता ब्लॉक जाता हय ब्लॉक जाता रस्तो मागीर थंय कोणी तर म्हाका दिसता कितें केलां आसता म्हाका दिसता हय ते ओपन करा लागले न्हू ओपन करा आपणाक जाय तें करता हे आयस्क्रीम पळयच्या कुशीक आमी रावलो थंयसर कशें म्हाका रोड पयली ब्रॉड आसलो न्हू तो धाकटालो रोड न्हू तो तूं आतां खंय वचपा येवटी आतां हांव पेड्यान वयता तिकडे आतां हांव चार रस्त्यासान येयले आतां तो म्हणटा पत्तून वच आमकां हें केलें जाता तेणे तर आमकां त्रास न्हू हे आतां तूं अशीच येयलें आतां हो येयलें हांव आतां तुजे सायडीक सांग आतां तो म्हणटा पत्तून वच आमकां
आता पोतून थी मागीर जाम ट्रॅफीक जॅम वय कितें जातलें तर हांगा सोल्युशन जावंकूच जाय कितें तरी आमच्या लोकांक आतां हांगा ग्रावंड आहा शाळा आहा मागीर आनी कितले वस्तू आहात हांगा आता तुमकां आतां क्रॉस करपाक त्रास जाता हांगा सर वय थँक्यू पडलें न्ही आं कितें म्हणलें तूं खंय वचपाक न्ही आतां आमकां हांगा हेजे कडेन ग्रावंडा कडेन वचोंक जाय हांगच्यान हांगा कशें वयतले कशें आमी आं ही जात्रा केला पळय ही सारकी केला आं लोक हांगच्यान सगलो ब्लॉक जाला मरे हे सगळें केलां ते फकाणां म्हणजे हितून आनी डेंजर जाला लोकांक थँक्यू चल भुरग्यांक हांगाच रावता तुमी हय हांगाच रावता आतां हे जे आतां बंद केलां न्हू बॅरिकेडान आतां तुमकां कितें त्रास जाता आतां पळय ह्या सायडीन आमी रावता जाल्यार आमकां अशें येता जाल्यार घरा वचपाक मेळना आमकां करस वड्याच्यान टर्न मारून येवचो पडटा सो आतां तो तसो येयलो जाल्यार ती नो एंट्री जाता तसो येयलो जाल्यार हे बंद केला हेंच्यांनी सो आतां आमकां फूल भोंवन येवन आमचें पेट्रोल वयता आनी टायमूय वयता तसो येयला प्रोब्लम जाता नो एंट्रीची फायन मारता पयलीं काल पर्यंत थंय नो एंट्री बोर्ड नासलो कित्याक पयलीं आसलो मागीर बोर्ड नासलो हांवें काल मागीर म्हटलें थंय तुमी म्हणलें हें केलें हांगासर बोर्ड ना आतां आयज धरून तेंचो टर्न लेफ्ट केलो बोर्ड लायलेलो हय हय पूण आतां तुमकां त्रास जाता हे खूब जाणांक त्रास जाता आतां आमी खूब जाणांचे इंटरव्यू घेतलेले आहा कितें हाजेर कितें करपाक म्हणटा तुमी आतां कितें तरी हो जंक्शनूच मातसो डिफिकल्ट जाल्लो आसा केल्लो आसा तेंच्यांनी सो आतां कांय कळना कशें येवपाचें ट्रक जाल्यार हांगाच्यान येतात आनी एक्चुली हांगासर मेन मिस्टेक केल्या सरकारान पयलीं म्हणल्यार ते फ्लायओवर बांदूंक ना तो एक्चुअल फ्लायओवर जाय आसलो कित्याक हांगासर टोटल 11 रोड जॉयन जाता सायडीचे आनी आतां आमकां ते हेवटेन वता तुमकां म्हणटा न्हू स्ट्रेट अशें तो आतां नो एंट्री रोड आहा हो नो एंट्री येवपाक तरी गाडयो येतात सारकें सारकें आनी आतां पयलें हांगा परतें ब्लॉक जाता आतां हीच गाडी आतां येयलेली आहा पळय हांगासर आतां मागीर परतें हांगा ब्लॉक जाता आयज संडे म्हणून अशें लोक कमी आहा आतां हे 3-4 दीस जाले अशेंच चलता कितले दीस म्हणून चलतले हांगाल्ल्यान इतलो वचपाक ते आतां आमकां 4 रस्त्यार धाडटा फुली आमी पळय हांगाच रावता स्वता दार आनी ते बिल्डींग आहा बिल्डींग आमी 4 रस्त्या वयल्यान फूल 4 रस्त्यार तुमी पळयलात आसतले कितली ट्रॅफीक काल आनी भरपूर ट्रॅफीक जाल्ली आनी थोडे आतां नेणे कोण आहा न्हू तेंकां करोड वचोंक जाय ते आनी अशें वयतात परते त्याच रोडान परते हेवटेन पावतात ते हांवें आतां पळयलां कितले आमी 2 वरां हांगासर आहा कितें लोकांक खूब त्रास जाता तुमी खंय वचपा आमी वचप कहे हांगासर येतो बॅरिकेड घातला तुम्ही आतां हेवटेन येयले न्हू परते तुमकां हेवटेन धाडले म्हाका आमकां हय धाडले हे गेलेले हांगासरल्यान ते ट्रक येयल्ले वचप खंयसर आतां तुमकां तेंच्यांनी कितें केलां हे बंद करून करासवाड्या वच म्हणटात ते हय आतां पेड्यान वचपाक जाय आमकां तशें हायवेतल्यान हय कशें काडचें पडलें तुमकां न्हू नाल्यार परतून कोटा कडल्यान येवचें पडटलें हय तशें काडचें पडलें तुमकां म्हणजे आतां हे अशें घुसपा गोंदळ करून दवरलेलो हांगासर आहा लोकांक त्रास करता येता बरें आहा न्हू आतां खंयसून येला तुमी आतां तुमी वचपाक खंय आजिला कडेन म्हणजे तुका आतां हेवटेन वाड ना आतां परतो तुका आतां करासळ वयचो पडलो हांव आतां म्हापशा आमच्या पेड्यान जंक्शनाचेर आहा पेड्यान कॉम्प्लेक्स आहा ते आनी तो हो रस्तो आहा तो सामको डेंजरस रस्तो आजून तेका म्हाका दिसता नांवूच म्हाका ते डेंजरस रस्तो म्हण आहा कित्याक हय सॉरी डेंजरस जंक्शन आहा तें कित्याक हांगासर आतां पळयलें जाल्यार आतां आमी ह्या टायमार सांजच्या टायमार आसा रातच्या टायमार बी हांगासर अशें कंजस्टेड जाता की गाडयो खंयच्यान कितें येता आनी फुडल्यान लायट पडलीकूच तुका दिसना कितें खंयच्यान खंय कितें जाता तें आतां आबा आतां हो रस्तो म्हाका दिसता कालच्यान हांगासर हो आतां रस्तो भितरलो रस्तो बंद केला तेंच्यांनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन वयपा जाता एक्चुली ती नो एंट्री पूण तो बंद जाला आतां तुमकां खंय वचोंक जाय शेवटेन गाडी येता आतां पळय लोकांक कितलो त्रास जाता पळय तिका आतां पेड्यान वचोंक जाय पूण ती आतां तिका परत 4 रस्त्याक वचोन थंयच्यान टर्न मारून आतां पेड्यान येवचें पडलें म्हणजे कितल्या लोकांक सफरींग करचें पडटा तें पळय थँक्यू आतां लोकांक पळय आतां हांगासर आमच्या शेखर वयपा आतां फुड्यांतल्या फुड्यान पळय लोकांक त्रास जाले आतां ती बायल मनीस तिका आतां खरें पेड्यान वचोंक जाय हांगासर कॉम्प्लेक्सान कळोंक ना आतां तेंच ते आतां लोकांक समजना तेन्ना हांव कितें सांगता सरकारा कडेन
की हो रस्त्याचो हा पळय तो हांगासलो रस्तो आता कितलेशेच व्हिडिओ झाले हांगासर आम्ही फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ केल्लो हांगासर की हांगा सिग्नल हा भाऊ आता पळय नो एंट्री नेला फाटल्यान हरशी थंय बोर्ड मारलेलो आसा पण थोड्यांक कितें आसता थोड्यांक नो एंट्रीचो बोर्ड खबर नासता तो पळयल्लो नासता म्हणून ते लोक येतात थोड्यांची लोकांची चुकी आहा भितर लोकांक हांव हे करिना तांकां थोड्यांक समजना ते हो आता कितें हो अचानक आता म्हाका दिसता कालच्यान बंद जाला हांगासर रस्तो तेन्ना लोकांक सगळो लोकांचो सोपचो रस्तो म्हणून त्या हितून लोक येतात तरी आज आयतार आयतार म्हणून हांगासर ट्रॅफीक खूप कमी आहा नाल्यार फाल्यां सकाळी येशीत जाल्यार हांगासर म्हाका दिसता शेखर भाई कितलेशे म्हाका दिसता सकयल चार रस्त्याक लायनी लागतल्यो अशी प्रॉब्लेम जातलो तेन्ना हेजेर पियान कोण आमच्या आमदारान हांगासलो काउन्सिलर येवन तेंच्यांनी हांगासर कितें बसोन सॉर्टआउट करूंक जाय आनी तो रस्तो तो एक्चुली पयली रस्तो पण तो रस्तो एक्चुली आता हांगासर एकट्यान उलयलो हांगासर शेखर की तो रस्तो एक तर वचोंक दिवचो नाल्यार हो रस्तो येवंक दिवचो म्हणून एक्चुली तो रस्तो वयपाक सारको आहा पूण फुडें कितें आहा फुडें कोणे तरी म्हाका दिसता ते रस्तो थोडो ब्लॉक केला कितें की कितें घातला आनी म्हाका दिसता नेरो रस्तो जाला तो पयली रस्तो हो आमचो पोरणो रस्तो हो तो सारको वृंदावन हॉस्पिटला कडेन थंयच्यान टर्न घेता तो तसो सकयल वचोंक मेळटा तेजेरूय हांगासर आमदारान म्हण आमचो काउन्सिलर आहा तेंच्यांनी बसोन तो रस्त्याचो कितें तरी सॉर्टआउट करचो नाल्यार एक तर हो वयपाक दिवचो लोकांक डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटला कडेन बी आनी हो येवच्याक दिवचो आनी थंय फुडें जंक्शन आहा पळय थंयसर एक तर ट्रॅफीक दवरूंक जाय नाल्यार एक सिग्नल लावंक जाय कित्याक नाल्यार हांगाच्यान गेले थंय परत भानगडी येतल्यो लोकांक कांय समजाचें ना तेन्ना थंयसर एक ट्रॅफीक उबो करपाचो आनी हो एक रस्तो खंयचो तरी वयपाक आनी येवपाक करपाचो जेणे करून लोकांकूय बरें पडटा आतां पळय हॉस्पिटलान वचोंक जाय लोकांक जाल्यार पेड्यांच्यान परत येवचो पडलो कितलो रावंड मारचो पडलो लोकांक खूब सफरींग जाता ते हेजेर मातसो तोडगो काडचो पळय आतां थंय थंय एक्सिडेंट जालो कितें आनी तो रस्तो सामको नेरो आसा तितून आनी तो रस्त्याकूय पाड पडल्या उणकेय बी पडल्या फाटल्या दिसान पांय वाडटो तो एक्चुली रस्तो न्ही तो ती पांय वाडटी सायडीक घरां आहा पळय तेंकां ती पांय वाडटी तो रस्तो न्ही ती पांयट म्हणटा आनी आमी तसली ती तो एक्चुली रस्तो न्ही आतां हेंच्यांनी कितें केलां तेंच तुका सांगता दोळ्याक आमच्या पानां पुसल्या आनी तो रस्तो केला आनी त्या रस्त्याक पडल्या पाड मरे थंयसर फाटल्या दिसान तुवें व्हिडियो केल्लो तेन्ना थंयसर हाडून माती मारलेली आजुनी आतां पयशे जाल्यार रस्तो तसोच आहा तो हय हुणके पडले आनी हांव ताका लागून आतां हो एक्चुली हो खरो डेंजरस रस्तो आहा हेजेर कितें तरी तोडगो काडूंक जाय तुमी हे बाबा आतां पळय हे बाबा हांगासर पळय आतां ट्रॅफिकांक बाबडे सेव कर तेंकां सांगचें पडटा न्ही आं थोडे तेंच्या कडेन आग्रुमेंट करतात हय अशें आमी स्वच्छ येवपाची हें कितें पूण ते बाबडे कितें करतले तेंकां ऑथॉरिटी दिला तशी म्हणटकच ते हें करतात न्ही आं जेन्ना हेजेर खरेंच हे हेजेर एक निर्णय घेवपाचो खरोच एक ठाम निर्णय घेवंक जाय हे रस्त्याचेर आनी लोकांच्या हितूंतल्यान सुटका करूंक जाय अशें म्हाजे हेंच्या कडेन विनंती आहा थँक्यू आतां हांगा कितें जालां पळय आतां आमी आतां हांगा एक वर जालें उबें आहा म्हाज्या वडेन सचीन आहा हें आतां पेडे जंक्शनाचेर आतां अश्यो ज्यो गाडयो येतात पळय आतां हांगासून आतां डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलाकसून जाता हो आतां तुमी डायवर्शन दिलेले आहात ही पायण आनी थोड्यांक खबर नासता हें दिसता तेंकां हांगा रावल्या काय तेंकां दिसता हांगा बॅरिकेड बंद केला काय ते सगळे घुसपातात थोड्यांक परवरी आमी दोगांय परवरी वचोंक जाय ते परते रिवर्स मारतात आनी परते अशें वचोंक सोदतात ते हांगासर एक स्कूटर आनी एक फोर व्हिलर सुटना आनी परते गाडी पळय परते रिटर्न येतात ते परते मागीर ते अशे वयतात ह्या सकयल्या रोडाक
हंगासरूय फुडें तांकां गाडी सोडप पळय. आतां ही पळय रिवर्स मारता पळय पळय तें अशें आतां हांगासर जाल्लेलो आहा प्रोब्लम. लोकांक खबर ना कांय कितें. आतां तो लेफ्ट टर्न बोर्ड मारला तेंच्यानी आयज तसोच ते फाटल्यानूय मारलेलो आहा जे हांगासर धाकटी आतां वाड आहा थंयसर. आमी काल दाखयले बोर्ड ना थंयसर म्हणून पयली दिसता ती बॅरिकेड दिसता कितें. आनी तेका लागून लोक घुसपाता सगळे आनी फाटी फुडें घेवन आयज मातशी ट्रॅफीक कमी आहा. आतां हांकां सुद्दां पळय कितले त्रास जाता ते कोणाक खबर ना. तांकां सगळे त्रास जाता हांगासर. हे पळय आतां पळय ते आतां रिवर्स मारून गाडी आतां परती वयतली आतां हेवटेन आतां.